तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजा धावदनिया. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजा धावदनिया. तुका पळोवपा शेता, तुका मेळोवपा त्रेता, तुझ्या वेगीन रावत आसरो घेता. तुका पळोवपा शेता, तुका मेळोवपा त्रेता, तुझ्या वेगीन रावत आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्या सो वोम सो एक वट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू काही कोंगानी जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमच्या पैकी कितले जाणां तुमी फातोर हाडून आयल्यात आज? फातोर हाडून आयिल्ले कोणी आसात गी? ह्या कोणी फातोर मारून आयिल्लीं आसात गी? ना गी. कितले फातोर आमी हाडल्यात आज, कितले फातोर आमी मारून आयल्या म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. मालगड येता निमाण्या पर्यंत जेजू आमकां दाखोवन दितलो आमच्या हर एकल्याच्या हातांत कितले फातोर आसले म्हणून, आनी कितल्या जाणांच्या हातांत फातोर आसात म्हणून. कित्याक कित्याक हे फातोर मारूंक कोणाक? प्रद्वार आदारतना सावन पडलेल्या स्त्रियेक मारूंक. तशें सुखी केल्ल्या जायत्यांक मारूंक आमी फातोर हातांत घेवन आयल्या तर, ह्या फातोर मारून आयल्या तर सगळे फातोर सकला घालूंक आसात मालगड येता निमाण्या पर्यंत. आनी आमकां आमी सांगूंक आसा, तिचे वरणी ताचे वरणी तांचे वरणी व्हड पातकी कोण वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव वाद बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. महिमा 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 देवा मोजली आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देव वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता. सौम्या देवा देवाचे श्रेणीये. तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर. तो बापाच्या ओझ्या बसलाय
देवाचे महिमे जेजू Krista एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. काकुलदार बापा, आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी आमची पातकां कालतेपणी वळखून तुझ्या पुता जेजू त्या पातकांच्या बोक्साने जोडून हेर पातक्यांत तसलेचं काकलू दाखोवंक तूं आमकां बरें म्हण आनी पवित्र काळी जोड दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. इजाया अवस्वर 40:3 वळो 14-21 पर्यंत. सरेस्पर तुमचो सडवणदार इस्रायेलीचो पवित्र देव अशें म्हणटा, तुमचे पासत हांव दुतांक बाबिलोनाक धाडटलो आनी बंदपणेची सगळ्या आडंबे हांव मोडून उडयतलो आनी कालदेगारांची संतोशाची बाब रुदानांत बदलतले. हांव सरेस्पर तुमचो पवित्र देव इस्रायेलीचो रचणार तुमचो राय. सरेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता, उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. तो रथ आनी घोडे फौज आनी झुजाऱ्यांक भायर हाडटा. तरी ते धरणीर पडून आसात, तांच्यान आनीक केदींच उठोवंक जायना. ते पालवतात एके वाती भाशेन पालवतात. पुर्वी कितें घडलां ताचो उडास करिनाकात. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया, हांव एक नवें कार्य करतां, आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां, सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयतां. रानवाट मनजती म्हजी स्तुती करतल्यो, कोले तशेंच शाब्र. कित्याक म्हजे विसलेले परजेक पियोंक दिवंक हांव अरण्यांत उदक दितां आनी सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयतां. जी परजां हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली. देवाचें उतारें. देवाचें व्हड उपकार. Povit, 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 dălbaranțo servespăr. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. Tace नाव सदैव जाव आता हानी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा. बापाक जाव महिमा सर्गानी संसारात. बापाक जावं महिमा सर्गानी संसारात. जेजूक जाव महिमा मनशांच्या त्या जीवनात. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनात. Povit, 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 dălbaranțo servespăr. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा. फिलिपिगरांक पत्र अध्याय 3 वोळ 8-14 पर्यंत. लेटर टू फिलिपिन्स chapter 3 verses 8-14. कित्याक जेसू क्रिस्ताक मुच्या सुमयांचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पसत सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखलां, कारण क्रिस्त म्हाका मेळ्ळा जंय ताचे लागीं म्हजो एकवट जायचे म्हूण म्हजो एकच शेवट.
नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लागता तसलें मुजेंच म्हणलेलें नितीवनपण ना. बगार मुझे नितीवनपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्थ उद्देशी म्हाका मेळटा. हे भावार्थाच्या आदारार देवाथावन मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत. क्रिस्ताक हांवें वळखसय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगिसय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. हे सकट हांवें इतल्या भितरच जोड जाला म्हणून न्हय, वा हांव येदोळूच शेवटाक पावला म्हणूनय न्हय, तरी पूण हांव आजुनय धांवात आसां. जशें क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतलां तशें हांवेंय म्हाका जिखून घेवचें म्हूण हांव धांवतां. भावा भयणीनो, म्हजी धांव हांवें येदोळूच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगतां, फाटलें आसा तें विसरतां, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडतां. शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामांचेर दिश्ट कोनसून, म्हणजे जेजू क्रिस्तांतय उंचलें आपोवणें मेळिल्ल्यांक तयार आसलेलें इनाम जोडिसय म्हणून हांव साधन करून धांवतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्य देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रात्म्या. सौम्या तो साथ सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तू मोक्ता सो. सौम्या तो साथ जिवित दिवसो सर्वांग स्पिरितान परसो. जय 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 धन्य देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रात्म्या. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 8 वळी 1 ते 11 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 8 वर्सेस 1 to 11. प्रदवारांत संपडलेली स्त्री. पूण जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो. दुसरे दिसा सकाळीं भोव पंथ्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी एकठांय जाताच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तोवळ प्रद्वार करतानाच धरलेले स्त्रियेक शास्त्री आनी परिजेव ताचे सरशी हाड आयले. जम्या मदें तिका उबी करून ते म्हणा लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतानाच सांपडली. तसले स्त्रियेक पत्रावन जीव मारी जाय म्हणून मोइजेनच नियमशास्त्रांत फरमायलां. पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकोवन घालन ताचेर गुन्यांव मांडचो तांच्या सवालाचो इरादो आसलो. पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरोवचार पडलो. ते थंय रावन सवालां घालीत आसले. देखून तो नीट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाताक नातलेलो तिका पयलें पातोर मारूं. तुमचे मदलो पाताक नातलेलो तिका पयलें पातोर मारूं. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणीर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मालगड्या तावन निमानो पर्यंत तेंचे निखाळ्ळे. उबी आसलेले स्त्रिये सांगता उरलो जेजू एकलोच. जेजू नीट उबो रावन तिजे लागीं म्हणालो,
बाये ते सक्कड खंय कोणेय तुका गुन्यांवकार न केले ना धनिया म्हणाली ती जेजून तिका म्हळें हांव तुजेर गुन्यांव मांडिना वस आनी मुखार पाताक करिनाका देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तुमचे मदलो पाताक नातलेलो तिका पयल्लो पातोर मारूं जेजू मुखार कालतेपणी आमी पातकी म्हणून वळखून घेवन जेजू ते नवें जिवीत जडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान मनीस जाल्ल्या हर एकल्याची जिणी उक्ती लिप्ती आनी गुप्ती जावन आसा हांगा इनरिलिंगा वेळार गुंडायेन आमकां तें कळीत जाता मनीस जाल्यार हर एकल्याच्या जिणेंत एक वांटो गुप्ती आसा एक वांटो लिप्ती आसा आनी एक वांटो उक्ती आसा शिरकोण पडिल्ले पुराय पातकी शिरकोण पडोंक नासले शिरकोण पडिल्ले पुराय पातकी शिरकोण पडोंक नासले घातकी त्या दाळा मात्र आमकां कळटा आमी तकली बाग घेता त्या सुंखा घरा बरी कित्याक काळजाच्या गुणांत तूं आनी हांव आमी हर एकलो जाणा कितें म्हणून हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांजिये सो महापातकी हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांजिये सो महापात हें सगळ्यांक कळीत आसा तुम्ही जायते फावटी आमी आयकलां न्ही आमी हेरांक एक बोट दाखयतना 3 बोटां आमकां दाखयतात खंय हेरांक एक बोट दाखयतना 3 बोटां आमकांच दाखयतात खंय हेरां थंय एक सूख आसल्यार आमचे थंय कितल्यो सुखी आसात देखून तूं बोशा म्हणटात 3 कासांचो म्हणून म्हणटात कित्याक म्हळ्यार हांव न्हय ह्या फुडां हेरांक आमी बोट जोगतना येन तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीक येवन दी त्या दाळा मा तुजी म्हजी आमची जिणी बदलता ना जाल्यार जिणी बदलना देखून हांवें तुमकां सांगलां गोंया रेते दिवंक हांव गेल्ल्या वेळार 12 वर्सां आमी थंय रेते दिवन आसतना आमचीच मंगळूरची एकली बहीण थंय रेत्रेक आयिल्ल्याक तिका म्हणटाली थंय वचनाका ताज्या रेत्रेक वचनाका तो असो तो तसो म्हणून तिणें बरें करून सांगलें की कोणाक वचनाका म्हणल्यांक तुजी जिणी आसा लिप्ती उक्ती आनी गुप्ती तुका कळीत आसा वय मू ताजे उपरांत तिका सांगूंक ताणें धैर्य घेतलें ना जेन्ना 2009 इसवेंत तुमी जाणात डिवायन कॉल सेंटरांतल्यान म्हाका भायर घालो तेन्ना राजी करूंक या समजोवंक थोडे हे जाका आयिल्ले एक जण कितें कमिटी केल्ली आनी आमचे थोडे विंचलेले मानाय तांचे कडेन उलोवंक गेल्ले आनी त्या येसाका पैकी एकलो मागीर म्हाका मेळोन म्हणटा फादर जेरी आमचें जायतें आसा पूण कोणाक गुत्तू ना पूण आतां तो अंतरला त्या येसाकान म्हाका सांगलें आमचें जायतें आसा पूण तें कोणाक कळीत ना गुत्तू ना देखून हांवें सांगलें शिरकाल्लो बातकी शिरकानातलो आमी कोणा मदलीं शिरकाल्ल्या मदलीं की शिरकानातल्या मदलीं शिरकोण पडुल्ल्या मदलीं की शिरकोण पडनातल्या मदलीं लोकां मुखार शिरकोण पडोवंक ना जाल्यार देवा मुखार आमी शिरकोण पडल्या आमकां बिरांत लोकांचे वैमू सिराकाच्या बुकांत अवस्था 23:18 आनी 19 म्हणटा सिराक चॅप्टर 23 वर्स 18-19 आमकां सुखी आदारतना ताका कळत जाल्यार हाका कळत जाल्यार अय्यो कितें जायत म्हणली बिरांत नेंगी देवाचे उतार सांगता सिराक 23 वर्स 18-19
आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाता करतलो मनीस पाताक करतलो तो मनीस आपणा कसं म्हणता आपणा कसं म्हणटा म्हाका कोण पळयता म्हाका कोण पळयता म्हजे भोंवती काळो कासा म्हज्या भोंवतणी काळो कसा वणटी म्हाका लिपयता कोण ती म्हाका लिपयतात कोणूच म्हाका पळयना कोणूच म्हाका पळयना हांवें कित्याक चिंता करूंक जाय देखून गाड्यांक येतले कशे येतात इशीन तेशीन पळयतात कोणी ना म्हणून हुंदीर बेळाक रिगल्या बरी रिगतात आनी गुडूक करून भायर येतात वय मू इशीन तेशीन कित्याक पळयचे वो पळयता की तो पळयता म्हणून कित्याक पळयचे सोरी तशीच आपा लिपा न्ही देवाचे उतार कितें म्हणटा परत्यान वास आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध हांगा एक दाखलो दिला आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाता करतलो पाता मनीस करतलो तो मनीस आपणा कसं म्हणता आपणा कसं म्हणटा म्हाका कोण म्हाका पळयता कोण पळयता हांव आसा परगांवांत ते आसा गांवांत या हांव आसा गांवांत तो आसा परगांवांत म्हजे आज मस्त चलता भाव मनीने जायते चलता कोणा कळीत आसा मनशांक कळीत ना कोणा कळीत आसा इन रेलिंगान तांकां सगळें भायर पडटा आं कोण पळयता म्हजे भोंवती काळो कासा म्हज्या भोंवतणी काळो आसा वणटी म्हाका वंती लिपयता म्हाका लिपयतात कोणूच म्हाका कोणूच पळयना म्हाका पळयना हांवें कित्याक चिंता करूंक कित्याक जाय चिंता करूंक जाय भोव वर्तो देव आतां एका बो व्हरतो देव म्हज्या पत्काक लक्ष दिवचो ना हा म्हज्या पातकाक देव लक्ष दिना ताका कोणाची म्हूण पातका लेख धरची ताका आसा एकलो आनी आमी आसा कोरोडा घातल्या निंगी कोणाचे म्हूण लेख धरता तो निंगी अशें चिंता आमी पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक बी येता हा आमी मनशां मात बी येता आज जायती आमी मनशांक भिवन जीवन आसा वैज्ञानीक पळय देवाची भिरांत ना आमकां देवाक कळ्ळां देवाक सगळें कळीत आसा म्हणली भिरांत आमकां ना मनशांक भिवन आमी जियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे परस्परचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परसळीत म्हण तो नेना 10,000 सूर्य या सूर्ये उदयल्यार कितें जायत व्हडले का बहिणी सांगले आमी करंटाचें बील इतलें बांदता सगळो दीसभर उजवाड दिताय एकूच एक पयसो आमी बरी ना म्हणून न्ही एका सूर्याचो उजवाड कितलो म्हणल्यार आमकां कळटा वय मू सरस्परचे दोळे सूर्याप्रास सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी 10,000 एक सूर्य न्ही 10 सूर्य न्ही 100 न्ही 1,000 न्ही 10,000 सूर्यां प्रास परसळीत म्हण तो नेना परस जळीत म्हणून मनीस नेना आनी ते मनशाचे सालेची हरी एक कूस पळयतात देव पळयता हाच्या पयलें वस्तेरित्रे वेळान तुमकां सांगला न्ही हेनरी मारता ल्हानसो भुरगो आसतना ताच्या बापाय सांगता मेस्ताच्या कामाक येतालो खंय ताजो बापूय टापी मेस्त्री सिमेंटीच्या कामाक वेतालो वो धाकटो भुरगो 8 वर्सांचो भुरगो ताच्या सांगता वेताना एक दीस काम कन्न काले इल्ली सिमेंट इतली उरली की काळोख जाला वो आनी की बापूय काम करनच आसा भुरगो हेनरी म्हणालो खंय या बाबा काळोख जालो खंय येचे रे काले इल्ली सिमेंट आसा ती मुगदून या नाजाल्यार पातोर जाता घट जाता तदाळा धाकटुलो पिलकाटो म्हणटा खंय बाबा एक पोंड कोंड पोंडांत घाल माती ओड कोण पळयता म्हणालो खंय बाबा एक पोंड कोंड पोंडांत घाल माती ओड कोण पळयता म्हणटा बापूय म्हणालो कितें म्हणलें रे कोण पळयता पोंड कोणताना तूं पळयनाय पोंड कोणचो म्हाकाय हांव पळयता की ना तुवें पळयता हांवूय पळयता आनी तोय पळयता म्हणालो खंय एकूच दाखलो पुरो ताका ताजे उपरांत तो म्हणजे सांगता कोंकणी रेतेर दिवन आसतना ताणेंच दिल्लो हो दाखलो कोण पळयता कित्याक पळयता ताजे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड परस जाले ते कोण मनशांच्या हर सालीची कूस ताका पाटली मुकली देगेची बायली वयली पोंदली भितरली सगळी ताका कळीत आसा कीर्तन 130 आनी 9 वळी 1 आनी 2 ऐका Psalm 139 verse 1 and 2 देव सर्व जाणार तो सर्व जाणार देखून तुवें हांवें तुमकां लेख दिवची गरज ना तुमी म्हाका लेख दिवची गरज ना कोणाक लेख दिवंक आसा
आमचेच म्हणले काय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय आमचेच म्हणले काय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक कोणाक देखून तो वाचती वळ सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय तो परीक्षा करता मनशाने परीक्षा करची गरज ना सरस्परा म्हजी परीक्षा केल्या आहे आनी तूं म्हाका वळखताय तू म्हाका वळखताय हांव केतना बसता हांव केन्ना बसता आनी केतना केन्ना उठता उठता तें तूं जाणाय सगळें तू जाणाय पयस तावन पयस ताव न्हू म्हजी चिंतना तुका म्हजी कळीत आसा चिंतना ताका कळीत आसा तुमची चिंतना म्हाका कळीत आसा हांवें जायते सांगलां सकट मिस्तेर गुटू स्वता म्हाका उगडापी जाल्यार पूण तुमच्या कट्ट्यांत असलें कितें आसा तें म्हाका कळीत जायना मनशाच्या कट्ट्या भितर आसा पळय मांड्या भितर तकले भितर कोण कितें चिंता म्हणलें तें मात समजूंक आमकां कितले मांड्या आसात तितली योजना पूण कोणाक कळीत आसात पयस तावनी म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात हांव चलतां की आड पडतां हांव आतां उठून चलतां गी हांव आट पडतां गी हांगा बसून हांव जेम काडटां गी तें तूं पळयताय बाद जेरीक पळोवंक जाता ताका आसा 2 दोळे सपनाक पळोवंक जाता पूण कोण पळयता ओ न्हीद लागी जेम काडटा गी काली सांगलां न्ही गी बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट न्ही बॉडी हॉलांत मायंड मॉलांत म्हणून कोणाक कळीत आसा म्हाका कळीत ना तुमची चिंता म्हाका कळीत आसात गी पळया ताका कळीत आसात देखून हेब्राव पहिल्या पत्रांत 4:13 सांगता हिब्रूज चॅप्टर 4:13 सगळ्या सृश्टेन सगळ्या सृश्टेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन असलेलें कांयच ना ताचे दिश्टी भायर लिपोवन असलें कांयच ना खंयचेंच ना कोणाचेंच ना सगळें ताचे हुजीर सगळें देवा हुजीर सरस्परा मुखार तुजें म्हजें आमचें सगळें ताचे हुजीर उक्तें उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार ताच्या दोळ्या मुखार सोडून सोडून दवरलेलें दवरलेलें बरी आसा त्याच देवाक आमी आमचे करण्याचे लेख दिवंक आसा त्या देवाक तुवें आनी हांवें आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा आनी न्ही कोणाक देखून देवा मुखार तुवें हांवें आमी वळखून घेसे हांव पातकी म्हणून त्या दाळ मात्र एका पातक्याक आनी एका पातक्याचो मोग करूंक साथ जाता नाजाल्यार जायना नाजाल्यार कितें जाता हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें आमी फातर काण घेवन आसा कित्याक मारूंक कोणाक मेळ्ळेल्यांक आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीक पडलेल्यांक तो पळय ती पळय तें पळय हें पळय तुका पळोवंक नाका आमकांच आमी पळोवंक नाका देखून तो सॉक्रेटिसान म्हळें नो दाय सेल्फ ग्रीक फिलॉसॉफर सॉक्रेटिस म्हणटा पयलें नो दाय सेल्फ तुकाच तूं जाणा जा देखून हांगा वस्तेरे वेळार एक शिकोवन मात्र न्ही गुंडाय आनी प्रॅक्टिकल सेशनी आसा तुकाच तूं जाणा जा आनी हेरांक तूं जाणा जातलो माथेवाच्या वंजलांत आसा न्ही 7:3 मॅथ्यू चॅप्टर 7:3 कितें म्हणटा तुज्या बाबाच्या दोळ्यान आसा ते किसर तुका दिसता बाबाच्या दोळ्यांत असलें किसार तुका दिसता मू तुज्याच दोळ्यान आसा तुज्याच दोळ्यांत आसा ते आडें तुका दिसना आडें तुका दिसना कित्याक तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं किसर काडूंक बावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड किसर काडूंक बावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड पेल्याची झडती खरणाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव माननाका देव तुजेर गुन्यांव मानसो ना पेल्याची झडती खरणाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव माननाका देव तुजेर गुन्यांव देवाचे उतार सांगता सकट
कड आमी अपराधी म्हणून. रोमाकारां पयल्या पत्रां वचपात 3:10. रोमन्स चॅप्टर 3:10. पयले आमी वळखा जे आमी पातकी म्हणून, आमी हस्कत म्हणून, आमी पडल्या म्हणून, आमी हस्कत पातके सैबाचे म्हणून पयले आमी वळखा जे. ऐका, नितीवंत म्हणलोच ना, नितीवन म्हणलोच ना, एकलोपणी ना, एकलोपणी ना, जाणतो जावं, जाणटो जावं, देवाक सोदतलो देवाक जावं, सोदतलो जावं, एकलोय ना, एकलोय ना, सर्व मनीस सर्व मनीस देवातान पयस देवातान सरल्यात पयसरल्यात आनी सुकोन पडल्यात. सर्व मनीस सुकोन पडले. हर एकलो सुकोन पडता जाणो. मुखार देखून देखून बरें आदारतलो बरें आदारतलो कोणूच ना, एकलोय ना. एकलोय ना. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही, एकलो शास्त्री येता आनी जेजूक म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणून इस्त्री घालता. आज येयल्यात येता शास्त्री मेस्त्री इस्त्री म्हणून हाडला इस्त्री. आयच्या शुभ वर्तमानान तुम्ही पळयतात, जुवांचो शुभ वर्तमान हांगासर 8 वळी 11 वयर कितें बरयलां? प्रद्वरान संपडलेली स्त्री. प्रद्वार आदारतानाच संपडलेली स्त्री शिकोन पडली. प्रद्वार एकल्यान आदारचो की दोगांनी आदारचो? तो खंय गेलो? तो खंय गेलो? ताका कित्याक कोण हाडूंक ना? ताका कित्याक पात्रांक ना? सवाल उदय ना तुमकां? तुम्ही बहुशा जुदेवगी म्हणून. प्रद्वारान सांपडलेली स्त्री न्ही, प्रद्वारान सांपडलेले जोड्यान जायचे. तिका मात वण हाडला आनी ताका सोडला आनी एकल्या शिवसूंक. मग ती काय वण हाडटात, हाका सोडटात. आज समाजांत यंत जावन आसा. देखून सांगता न्हू तुमकां इल्लो शॉक जाता न्ही. घेवन येतात कितें करतात ऐका. लोक तितल्यार आपापल्या घरा गेलो, पूण जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळी बोव फांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. पंत्यार हाडून येयल्यात. पळया न्ही गी, पंत्यार दीस उजवाडच्या पयलेंच ओडून हाडून येयल्यात. आमचें कानूस हें भोवशा. आतां सोड्यात न्ही समाजांत दोळे दवरूनच आसात. कोण कितें करतात, खंय वतात, कितें हाडतात, कितें व्हरतात, कोणाक दितात तें पळोवचें. थोडे राती न्हिदनात, जागे आसतात. सकाळीं उठून इका आपल्या ओडून हाडलेल्या बरी. सकाळीं वाचती वळ. दुसऱ्या दिसा सकाळी बोव फांत्यार भोव पंत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. हांकां कांयच कांतो न्ही नांगी. सगळी रातभर आनी पुराय आनी करचें वायट कन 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 एकल्याक ताणें धरला आनी हाडलां. भोव पंत्यार सकाळीं तो शिकोवन दिवन आसतानाच कोणाक हाडले? लोक समोताचे भोंवतणी एकठांय जातच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तवळ प्रद्वार करतानाच धरलेले पळया प्रद्वार करतानाच भुशा तो चुकोवन दावलो गी म्हणून. तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक हेच आहे. हे अनीत अन्याय मात्र न्ही, ही देवाची नीत न्ही म्हणलें चिंता तुका म्हाका आमकां कळास. हे समाजांत पुरुशांक म्हळ्यार दादल्यांक स्थान मान आनी कहले पदवी अधिकार. स्त्रियांक त्या काळार कितें म्हणलें केल्लें? एक वस्त म्हणल्यार बरी केळाचें नेंगी ना. देवाचीं भुरगीं सगळीं एक दादलो आनी स्त्री करून तांकां रचली वय मू. आनी दोगांच्या कुडींत देवाचो श्वास आसा की ना, देवाचें सारकें आसा की ना, देवाचें स्वरूप आसा की ना. कुडींत कांय विंगड जाल्यार तांच्या जिवांत प्राणांत श्वासांत आत्म्यांत ती विंगड न्ही भाव भयणी. कुडींत एक स्त्री आबल. समाजांत बरें तर्क जाता न्ही. हाज्या पयलें तुमकां हांवें सांगिल्लें संवसारांत कितें पुराय सोदना केल्यात, सोदून काडलां तें पुराय कोणें काडलां? दादल्यांनी वय मू. पूण रँक जोडिल्ल्यो 98, 99, 100% मेळिल्ल्यो स्त्रियो कालें करतात.
35% मेळिल्ले दादले ते परत सोदून काडटा जाल्यार शिक्षण ते हुशार न्ही गे चेडवां हुशार न्ही गे समाजेंत आमी कशें पळयता पण हांगा आत्मीक संगतेंत आयलेल्या वेळार हांगा वडोली मागलां आत्म्याची जतन हांगा कुडीक संबंद जाल्ल्या विशयान आत्मीक संगती आमी उलयता तुमचे कडेन देखून नीत म्हणली तिका मात्र न्ही ताकाय तिस आनी कोण पळय त्या परिस्थितींत आसा तांकांय तिस नीत पण हांगा धरलां एकलेक धरून हाडलें आनी कितें गेलें तवळ प्रद्वार करतनाच धरलेले एकले स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिसेव ताजे सरशी हाडून आयले कोण दुबलो लोक न्ही पातकी या आनीक पातकी मनशाक वणाडिनात कोण हाडटात शास्त्री आनी परिजेव आनी कितें म्हणटात जेजू लागीं जम्या मदें तिका उबी करून ते म्हणा लागले मेस्त्री पळय न्ही मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतनाच सांपडली आनी घाली इस्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतनाच सांपडली तसले स्त्रियेक फात्रान जिवे शिमारी से म्हूण मोयजेनस नियमशास्त्रान फरमायला न्ही स्त्रियांक एक कायदो दादल्यांक एक कायदो वय गी देव पक्षपाती गी देव पक्षपाती आपासाच्या कृत्य जावस्वर 10 वळो 30 आनी 4 कितें म्हणटा देव पक्षपाती न्ही म्हणटा देवाचें उतर Acts chapter 10 verse 34 तवळ पेद्रन उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्ही म्हूण पळय देवाचें उतर सांगता देखून समाज कितेंय म्हणून दी संवसार कितेंय म्हणून दी संवसारांत मनशान केल्ले रिती रिवाज कायदे कानून कितेंय म्हणून दिता तुका आनी म्हाका हांगासर देवाचें उतार कितें म्हणटा देव पक्षपाती न्ही स्त्रियांक एक कानून दादल्यांक एक कानून नाही देखून मोयजे गट्ट धरनाकात मोयजेन फरमायलां पूण जेजू कितें फरमायता म्हणलें समजून घ्या आतांच्या काळाक तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक आमी कोणाक मुखार दवरिची मोयजेक न्ही जेजूक तुजी नीत तुजी रीत तुजें जिवीत जायचें जेजूचें न्ही मोयजेचें देखून जेजूक मुखार दवरल्यार मोयजे लेखाक ना एलिया लेखाक ना कोणूच लेखाक ना येवंक नजो भाव भयणी आयल्यार ह्या संवसारांत तुजी रीत बदलता नीत बदलता तुजें सगळें जिवीतच बदलता नाका मोयजे नाका आमकां जाय गी तुमकां अब्राम जाय गी तुमकां इसाक जाय गी जाकोब जाय गी कोण जाय हें घट्ट मोतींदार देखून फिलिपकारां पयल्या पत्रां वचून 2:5 सांगता न्ही तुजें मन मुजें मन आमचें मन कितें कोणा सारकें जायचें फिलिपियन्स chapter 2 verse 5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन मन जावं न्ही मोयजेचें मन न्ही अब्रामाचें मन सोडा तांकां काडा तांकां पयस करा तांकां आनी जेजूक मुखार दवरा तुमचें मन जावं दी क्रिस्ताचें मन देखून आज जेजू आमकां ताजी नीत कितें म्हणलें दाखयता तो लोकांक शिकोवन आसतनाच हे शास्त्री हे परिजेव कितें करतात प्रद्वारान सांपडलेल्या स्त्रीक ताजे सशी हाडटात आनी म्हणटात कितें म्हणटात तसले स्त्रियेक फात्रावन जिवे शिमारी से म्हणून मोयजेनस नियमशास्त्रान फरमायला स्त्रियेक पात्रायचे जीवशी मारचे दादल्या कितें करीचे ना न्ही आनी देव पक्षपाती न्ही म्हणून आत्तां आमी आयकले स्तेफानाक ताणें धरलो आनी ताका पात्रायलो हांगा हाका धरूंक ना ताका ताणी पळया देवाच्या मनशाक आमी वाचता न्ही Acts chapter 7 verse 59-60 ते ताका पात्रायतना तो कितें करता स्तेफानाक ते पात्रायतात Acts chapter 7 verse 59 आपणाक ते फात्रायतना अळे पात्रायतात तो काल प्रद्वारान सांपडलो पवित्रत्नान बरयल्लो सर्गीच्या राजा खातीर वावुरलो स्तेफानाक धरतात आनी पात्रायतात पण हांगासर त्या स्त्रियेक हाडून येयल्यात दादल्याक सोडून गेल्यात आनी मोयजेचें कानून काल स्त्रियांक मात्र लागू करता ते परिजेव कित्याक तांच्यो शिंत्र्यो तांचे पाताक तांणी लिपोवन पळया देखून ताणें सांगचें ती पातकी पूण ये घातकी
पात्रायचंय म्हणून मोइजेच्या कानुना सांग पूण हे विशीं तूं कितें तू म्हणटाय कितें म्हणटाय देखून केदाळे तुजे खंयचे समस्या आसा तुजे सवाल आसा कितेंय तुमी खंयची परिस्थिती आसा जेजू कितें म्हणटा ह्या परिस्थितींत तूं कितें म्हणटाय आतां तूं आमकां आमी लागू करया आमी एकल्या तें उणेंपण पळयता गो पियोन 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 पडला जेजू ह्या परिस्थितींत तूं कितें म्हणटाय ह्या एकली स्त्री गोवा कडेन जगड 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 किरी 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 न्ही हाज्या पयलें तुमकां सांगलां न्ही बाबा एंड्रू मोगार पडलो आनी बायक काडून गेले बुलेट आनी दोगांय बुलेटार येतली बुलेटार येता येताना कितें जालें बायलें न्हू उलयलें बरें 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 ताका आयकनातलें देखून बुलेट ताणें विकलें आनी एक्टिवा होंडा काडून गेलें आनी बरें करून होंडा सावंड ना न्ही सावंड आसा हां पूण थोड्याच दिसांनी होंडा विकून परतून बुलेट काडून गेले खंय कित्याक बायलेचें बुलेट समजना तुमकां बायलेचो आवाज समाज समाज हांगा तशें न्ही जेजू कडेन सरतात शास्त्री तांचे सगळे लिपोवन दवर न्हू वय हिका कशें शिक्षा दिजे म्हणून जेजू कितें म्हणालो जेजूक शिरकावन घाल ताचेर गुन्यांव माणसो तांच्या सवालाचो इरादो आसलो शिरकोन घालूंक ताचो मतलब कितें जेजूक शिरकोन घालीचे आनी ताचेर गुन्यांव मांडीचे तो मोइजेचे काही ते फाळ्ळी ना म्हणून ताका गुन्यांवकार करीचे संवसारांत तेंचो जाता पळय संवसारीक कायदे काडून मागीर दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें आमी नियमशास्त्राचे गुलाम न्हय म्हणटा सांग पावल मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें आमी क्रिस्त सवें सुटका जोडिल्ले स्वतंत्र नागरीक देखून जेजू कितें करता पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरो उंचार पडलो उलोवंक वचना शिकोवन तो रावयता बसता धरणीर बरयता कितें बरयता म्हूण कोणाकूच कळीत ना पूण तो बरयता आनी येता आनी की ते थंय रावून सवालां घालीत आसले सवालां घालीत आसले खंयच्याच सवालाक ताणें जाप दिवंक ना बरयत रावलो आनी त्या दाळा देखून तो नीट रावून मागीर उबो रावलो आनी म्हणालो तुमचे मदलो पातक नातलेलो तिका पयले फातर मारूं पळयान गे कसली एक नीत जेजूची जेजू कालें बरयतालो चिंतात तुमी बसून तो बरयतालो कालें बरयतालो डायरी कितें बरयतालो तुज्या म्हणजे आमच्या समजून एकेजे हर एकल्याची पातकां कितली म्हणून बरता तांकां दाखोवच्या खातीर मागीर बरो लागता उबे रावलो आनी म्हणालो तुमचे पैकी तुमचे मदलो पातक नातलेलो पाताक नातलो तिका पयले फातर मारूं तरी पयले पातर कोणें मारिजे आसलो त्या प्रद्वार आदारतना सांपडलेल्या स्त्रीक निजायकी मोइजेच्या कानुना प्रमाणे पातर कोणें पयले मारिजे आसलो कित्याक ताजें तें जुआंचे पयलें पत्र अवस्व 3 वळ 5 तावन 8 ऐका जुआंचे पयलें पत्र अवस्व 3 वळ 5 तावन 8 1 John chapter 3 verse 5 to 8 पातका काण उडोवचे खातीर तुजी म्हजी आमची पातकां खाण उडोवच्या खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात क्रिस्त संवसाराक आयिल्लो म्हणून तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पातक ना कोणा तें पाताक ना देखून हांगा जेजूत कितें म्हणटा तुमचे पैकी पाताक नातलो पयल्लो हां ताजें तें पाताक ना मुखार ऐका ताचे सुवें जियेतलो कोणूच पातक करिना पळया नेंगी जेजूच्या एकवटांत असल्यार मात्र भाव भयणी हें साध्य देखून हांवें तुमकां जायते बडे तुमच्या ओडासा काडला हांगा सकाळी तो सांज म्हणसर आमी जेवच्या एकवटांत बसता सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत तळण्यो आसात गे ओडण्यो आसात गे आशा आसात गे भायर कितें जाता म्हणल्यार चिंताप आसा गे खंयचे जेवीचे पियेचे म्हणल्यार हें चिंताप आसा गे हांगा देवाच्या उतर कितें म्हणटा ताचे सुवें जियेतलो जियेतलो कोणूच पातक करिना देखून तुमकां फाता करूंक नाका जाल्यार जेजू सवें जिया आनी तुमकां फाता करूंक जाय जाल्यार तुमच्या मांवा सांगाता जिया तें आसा बरें येयलां मुखार पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना फातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना ह्या प्रद्वारी स्त्रियेनी तिजे ते पाताक आसता पर्यंत क्रिस्ताक देखूंक ना तिने संवसार देखल्लो मुखार
पातक्याक ताची वळख येना आनी पातक्याक जेजूची वळख येना आनी जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत तूं पाताक करिना कित्याक ताजे सवे जी येता तो पाताक आनी कोणाक करीनस जेजूची वळख जाल्या तो पाताक करिना म्हणटा देवाचे उतार पूण पाताक करता कोण मागीर उपरांत भुरग्यानो कोणेय तुमकां फटयनाशें सत्राय करा देखून क्रिस्ताचे एकवटांत रावतल्या तुमकां कोणेंच फटयनाशें ताळणी हाडिनाशें सत्राय घेया जसो क्रिस्त नितीवन तसो जो कोण नितींची येता तो नितीवन जेजू नितीवन तो सत्यवंत तो स्वतान बरलोलो कृपेन बरलोलो नीत आदारसो पुन्हा एकलो आसा कोण तो जो कोण पातक करता तो देवसार असो वळ्यांनी केदार तुझ्या म्हणजे आमच्या मती काय लांगी कोण पाता करता तो देव साराचो सैतान असो म्हणून केन्नाय तूं आनी हांव आमी पाताक आदारतना आमकां कळचे आमी कोणाच्या पक्षेचे सैतानाच्या पक्षेचे ते जेजून म्हणलें न्ही जो संवंजेला वस्वर 8:40 जॉन 8:44 सैतानाची पिळगी तुमी म्हणून हर एक पिढी तूं आनी हांव पाताक आदारतना जेजूचे उतार तुज्या म्हणजे आमच्या मती घ्यायचे सैतानाची पिळगी तुमी कोण तो देवसाराची पिळगी तुम्ही देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे सोलंग तुमकां कोण खुशी पाताक आदारता तो ताच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे म्हणजे सैतानाच्या देवसाच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंक ताका खुशी सुरवेर तावनूच तो एक खुनीगार सुरवेर तो एक खुनीगार तो केदींच स्वताच्या पक्षेक स्वताच्या ना पक्षेक ना ताच्याकडे सत म्हणलेंच सत ना म्हणलेंच ना तो फोट पोट उलयतना उलयतना आपल्या सैंबा प्रकार सैंबा उलयता प्रकार तू उलयता कित्याक तो फोटकिरो फोडकिरो फोटीचो सुबापय फोडकिरो फोटींचो सुबापय फोडींचो बापय देवसार फोडी मारून नाच करता संसार फोडींचो बापय देवसार फोडी मारून नाच करता संसार कुणीगार तो सतानी तिसो कसाय गार बोऱ्या मनशांचो कुणीगार तो सतानी तिसो कसाय गार बोऱ्या मनशांचो जनांजा मनशा ताका तूं जनाजा फोटींच्या बापाय सदांच तूं जनाजा खालजा भावा तूं खालजा देवाच्या उतरांक खा आज देवाच्या उतार आमकां सत दाखोवन दिता जेजू सत्यवंत जेजू नितीवंत ते कोण जेजू सवे आसा तो पाताक करिना कोण जेजू सवे ना तो सैताना सवे आसा देखून कितें म्हण पाताक आदारता तो सैतान असो म्हणटा देवाचे उतार तें वास कित्याक जो कोण पातक करता तो देवसार असो देवसार असो कित्याक कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी सुरवेर तावन पातके पूण देवसाराची कामां नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो ओडोली एका भावान बरें कनांगा अर्गां दिता सांगलें म्हाका राग येतालो हांव झगडटालो पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका सत कळ्ळें की म्हजें झूज मनशा विरोध न्ही रक्ता मासाच्या मनशा विरोध न्ही म्हजें झूज सैताना विरोध त्या देवसारा विरोध म्हूण कळ्ळ्या उपरांत म्हाका आतां सत कळिल्ल्या उपरांत हांव कोणाय कडेन लढाय करिना झगडें करिना म्हूण ओडलो न्ही एका भावान हांगा मागणें केलें कित्याक म्हळ्यार तें सत एपेस घरां पयल्या पत्रांत वस्वर 6:12 तुजे म्हणजे आमचे झूज मनशा विरोध न्ही रक्ता मासाच्या मनशा विरोध न्ही म्हणटा देवाचें उतर ऐका आमचे झूज एफिशियन्स चॅप्टर 6:12 आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही मनशा विरोध न्ही अंतराळार असलेल्या तुजे म्हणजे आमचे झूज आमची लढाई आमचे झगडें अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध काल कितलें बरें करून गायलें न्ही आमच्या लिव्यान आत्मीक झूज झुजोंक ताय जया झुजा खावाच नेसून आयते रावा आत्मीक झूज झुजोंक ताय जया झुजा खावाच नेसून आयते रावा आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आणि देवाचे राज जोडूया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आणि देवाचे राज जोडूया पळय न्ही स्वता वरवीं आज सुटका ओ भाऊ हांगा येवन वस्तेरे तिरकन 7 जाणां जालो यो पुरे कुतांत्र्यो सैतानाच्यो वो खेळ सैतानाचो ही सर यो मण्यो सैतानाच्यो म्हूण कळीत जाल्ल्या उपरांत
ती सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणजे जो आयलो म्हणटा देवाच्या उतार निमानी 8वी वळू देवसराची कामां नाश देवसाची करूंक कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. देवसाची कामां म्हळ्यार पातकां. देवसा तुका आनी म्हाका पातकांत घालता, पातकाक वडटा ताळण्यो हाडून आशा उपजोवन. देखून देवसाची कामां करची म्हळ्यार कितें, नाश करची म्हळ्यार तुजे ते मुजे ते असली पातकां काडची, कान उडोवची, धुवन काडची. पातकां थावन सोडका देव संवसाराक, पातकां थावन सोडका देव सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो, सर्गेचो तो दार. आज जायत्यांक पातकां थावन सुटका नाका, पिड्यां सुटका, रिणांत सुटका, दुस्मानांत सुटका, वायटांत सुटका, तें बरें जायचे. पण पातकां सुटका हांगासर तुमकां पातकां सुटका जोडच्या खातीर देवान हो जागो तयार केला. देखून व्हडो लेका भयणीन कशें उबें रावन मागलें, जायती म्हाका हांगा ये थंय ये थंय ये म्हणून तिणें जेजू कडेन विचारलें. जेजू म्हजो आत्मो बचाव करी जाल्यार खंय वसा जे म्हणून विचारलें खंय. आनी तिका देवान दाखोवन दिलें, जेजून दाखोवन दिलें हांगा पुनरुर्वस तुजो आत्मो बचाव करूंक. तुजी त्या सावांकानी त्या सावांकानी खंय वशेत तुवें, संवसारीक गरजो काणी खंय वशेत, पूण तुजो आत्मो बचाव करीत जाल्यार जेजूनच तिका मतीन घालें. जेजू तूं खंय खुशी व्हरता हांवें वसा जे म्हणून. आनी जेजून तिका दाखोवन दिलो जागो. हांगा येवन देवाचें उतार आयकोन आज आत्म्याची बाचावी ती जोडून आसा. देखून त्याच प्रमाणे आतां फाटी वस ह्या प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रियेक समाजीन बहिष्कार केलो, पात्रांक ते तयार जाले. पूण जेजू सरशी येताना कितें जाता, देखून तो नीट रावून तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पातक नातलेलो तिका पयले फातर मारूं. संवसार तुका पातोर मारता, संवसार तुका पातकी म्हणटा येता. संवसाराच्या मनशाच्या मोतीन तेंच आसा. तुवें 100 बरीं कामां कर न्ही, 99 बरीं कामां कर न्ही, एक वायट केल्या तांच्या मोतीन कितलीं आसतात, ती एकूच वायट तांच्या मोतीन आसता. 99 तांच्या मोतीक येनात. देखून ते कांतार हांवें केलें, असलो मोग आजून पर्यां कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यां कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय, म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका. हें कंतार कितलें सत म्हणल्यार आतां कळटा तुमकां. तुमचे पैकी कोणी पाताक केल्लो आसा जाल्यार पयलो पातोर मारूं म्हणटा कितें आतां. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणीर बरोंक पडलो. हें आयकोन ते एका फाटल्यान एकलो मालगड येता निमाणो पर्यंत. देखून कोणाक साद जालें ना. मालगड येता निमाणो पर्यंत. देखून तुमच्या मतीन कोणी मालगडे आसा तो ते देव तो बागे तो सांत म्हण चिंतल्यार देवाचें उतार म्हणटा मालगड येता निमाणो पर्यंत तांचे निकळले. पयलें कोण निकाळले, मालगडे, मालाचे गोडे पयले निकाळटात. आनी उपरांत एकच उतार पड. देखून हे एक उतार तुमी कोणी तुमकां पातकी म्हणटा येता जाल्यार एकच उतार पुरो. आमी कोणाक पातकी म्हणटा येता जाल्यार आमकां एकच उतार पुरो. मालगड येता निमाण्या पर्यंत ते तेंचे निखाळले, चल्ले न्ही. निखाळले म्हळ्यार निखाळांग असो म्हणटात, सलांग असो म्हणटात. अर्थ कितें, निखाळचें म्हळ्यार कालें उरल्यार भीक मागून काता म्हणून धांवचें. चलचें म्हळ्यार जाय ते वचून येता म्हणून सांगून वयचें. निखाळांग असो म्हणटात. पांय दवरना म्हळ्यार परतून
हें नाका म्हणलो अर्थ हांव चलता म्हळ्यार वचोन येता म्हणल्यार अर्थ निखाळ्ळें खंय तें आनी त्या जेजू तुजे मुखार उबो आसा तुजी जप्ती करूंक न्ही कितें म्हणटा आं उबे असलेले स्त्रिये सांगाता उरलो जेजू एकलोच एकलोच जेजू आनी ती पातकी स्त्री मात्र उरली आनी जेजू नीट उबो रावून तिच्या लागीं म्हणालो बाये ते सक्कड खंय पळय तिजे कडेन स्वता तुका हाडून आयले खंय गेले तिजी तणकी करिना जेजू तिका पातकी म्हण ठरयल्ले खंय गेले ते सुकड खंय कोणेय तुका गुन्यांव कारण केली कोणी पातोर मारलो गी एक तरी पातोर मारलो गी कोणी तुका गुन्यांव काण केली आनी ती म्हणाली नान धन्या ना धनिया म्हणाली ती जेजून तिका म्हळे जेजून तिका म्हळें हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना पळय ताचें तें फाताक म्हणलें नातलें फाताक नातलो पयलो पातोर मारूं म्हळ्यार रे जेजू म्हणटा हांव तुका गुन्यांव कान करिना रोमाकारां म्हणल्या पत्र हांव स्वर 8 वळी कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8:1 कोण जेजू थंय आसात कोण जेजू थंय येतात तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांची येतल्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांची येतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फायसल लाभना देखून तुमकां कोणी गुन्यांवकार केल्यार कांय बी नाका तांकां सोडा आनी कोणाक धरा लोक तुका संवसार तुका गुन्यांवकार करून दी गुन्यांवकार म्हणून दी तांकां सोडा या जेजू सची कश्टांतल्यानो जेजूक आपणात पिडेस्त लोकान या जेजू सची कश्टांतल्यानो जेजूक आपणात माते वसो वांजेला वस्वर 11:28 कित्याक जेजू म्हणा ये आमचे सशी कश्ट जातल्यान वजन वा वयतल्यान कसलें वजन आज मनशान वोवचें वजन कितें आयका मॅथ्यू 11:28 ए आमचे सरशी ये आमचे सरशी सोमेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो तुम्ही कश्ट तेल्यान आणि वसन आनी वयतल्यानो वजन वयतल्यान कश्ट कित्याक पदका वरवीं वजन कसलें पदकांचें देखून पदकाची खांतोवणी आसा तुका पाताक आदारले जायतीं मागीर तांकांच तांचेच विशयान सुजाना जावन ती लजेक पडटात आनी नालिसाय बघून ती कितें करतात हांव फावो न्ही म्हणून कितें करतात जुदा आसा बरी जीवघात करतात वय मू पूण पातका वळखून जेजू जशें आयल्या कितें जाता जोवचें पयलें पत्रा वचवर 1:8 आनी 9 1 John chapter 1 and verse 8 and 9 तूं पातकी म्हणून तुज्या पातकाचें वजेक आनी जेजू जशीं येताय तर कितें जाता आयका आमचे ते पातक नाम म्हणून आमचें तें पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकां सामी फटयता आमी ते फटकिरे कोण ते फारिजेव फटकिरे शास्त्री आमकां सामी फटयता मात्र आमी घातकी तवळ आमचे ते सत नाम म्हणून आमी जाले सत मानून घेना म्हणून जालें पूण आमची पातकां आमी वळखून पूण तुवें आनी जाल्यार हांवें आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव विश्वासी म्हणलो देव नितीवंत म्हणलो देव आमची पातकां बगसून आमची पातकां बगसून आमकां सर्व कोटेपणांतली नितळ करतलो सर कोठेपणांतले तो नितळ करता देखून जायते फावटी सांगलें पवित्र जावन कोणी जेजूशी येना तर जेजूशी आयिल्ल्या वरवीं ही आतां प्रद्वारांत सांपडलेली स्त्री बरी जावन नितळ जावन जेजूशी आयली की या जेजूशी आयिल्ल्या वरवीं वडोल बाबा स्टायनीन उल्लेख केलो न्ही गी जटमानसी सिसली घेवन कितें वय तेल घेवन आपल्या दुखांनी ताचे पाय धुवन केंसांनी ते पाय पुसून ताका तेल परमळीक तेल लावन निंगी पळया निंगी जेजू जशी आयिल्ल्या वरवीं आमी नितळ जाता जेजू जशी येवन सकट बरें जालें बरें जावन जेजू जशी येवनात देखून जेजू जशी आयिल्ल्या वरवीं आमी नवे जाता देखून आमी आनीक पातकांत आसा म्हणल्यार सो अर्थ आमकां जेजू जशी येवंक नाका आमी जेजू जशी येवंक ना म्हणून जेजूक आनीक स्विकार करूंक ना म्हणलो अर्थ जर तर आमच्यो सवयो आमचे कितें आतां वडोल भावान सांगलें न्ही हांव कसो आसलो कितें जावन आसलो जायते फावटी तुमी साक्ष आयकतात ह्या पियोन्याक बली जावन आम्हाला पियोना बली जावन आसो पूण हांगा येवन जेजूक वळखून आज जेजून म्हाका नवें जिवीत दिलां या बांदपासांतले या आंतले म्हाका सोडयलां वय मू कोणा सशी येवन कोणें ताका सोडयलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले
जेजून म्हाका निवारले दुस्मान आमच्या इजाता जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या इजाता जेजून एकलोच बामून एकलोच आसा जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका तो एकलो मात्र तुका तुझें खंडन करिना तुका आनीक अवकाश दिता हाज्या पयलीं आमी आयकलां अंजुराच्या रुखाक अवकाश दिल्ल्या बरी 3 वर्सां सोदून आयलो फळ मेळोंक ना आनी 1 वर्स ताजो पोस करया आनी 1 वर्स ताका उदक घालया आनी 1 वर्स कोण न्हू माती हें लूज कर ना इल्लें सारें घालया आनी पळयव्या न्ही दिता तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आनी इतले अवकाश दिल्ल्या उपरांत आमी जर तर होगडायता तर तुजें आनी म्हजें आमचें अंत आमच्याच हातांत आसा देखून सिराकाच्या बुकांत 21 वळी 1 ते 3 सांगता सिराक चॅप्टर 21 वर्स 1 to 3 सरपातोन कशें तूं धांवताय पयस धांवताय तशें पातकातावन तुवें धांवाजय म्हणटा देवाचें उतर ऐका सिराक 21 वर्स 1 to 3 म्हज्या पुता तुवें पाताक केलाय जाल्यार परतून तशें करिनाका तितलेंच येदोळ केल्ल्याक शिक्षा ना जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत येदोळ केल्ल्याक शिक्षा ना तुवें केलाय तर परतून तें करिनाका आनी तुज्या आदल्या पातकाचें बोगसाणें माग तुज्या पातकांच्या बोगसाणें माग सरपातावन जशें फळून धांवता कशें तूं फळोवन धांवताय तशें पातकातावन फळून धांव कित्याक सरपा लागीं तुवें गेल्यार तो तुका सापतलो आवय ताचे दांत शिवांचे दांत शिवाचे दांत ते मनशाचो जीव काडतात तशेंच मुकली वळ हर एक अपराध 2 दारीची तलवारी परी तिने केल्ल्या गायाक ओगत ना पळया न्ही देखून आमी अपराध कन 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 परत परत करता तर 2 दारीच्या तलवारी बरी केल्ल्या गायाक वकात सरपाच्या त्या घासा बरी दांतां बरी नास देखून हांगा कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना दोनिया म्हणाली ती जेजू म्हणालो आमी तुका गुन्यांवकार करिना वस परत पाताक कर म्हणालो न्ही तशेंच हांवें तुका गुन्यांवकार करना वस जाय तितलें पिये म्हणटा जेजू वय मू ना गे हांवें तुका गुन्यांवकार करिना वस कितल्यो खोबऱ्यो कर म्हणटा वय मू ना गे कितें म्हणटा वस आनी मुखार पाताक करिनाका देखून आनी मुखार खातन उडयला तुमकां ट्युमर जाल्यार तुमी वचून डाक्टराच्या हातांत पडटात ते तुका ऑपरेशन थिएटरांत व्हरतात आनी चिरतात ओपन करतात आनी खातन उडयतात वय मू तुजी गुमटी कातरतात कितें आसलें गेड्डे कातरतात गुमटी कातरल्या कितें आतां कित्याक गेड्डे कातरीचे आंगाय तशेंच जेजू तें सांगता येदोळ पर्यंत आसलें तुजीं पातकां सगळीं हांव इसायाच्या बुकांत 1:18 आयझाया चॅप्टर 1 and verse 18 येदोळ पर्यंत तुजीं पातकां जावंक पुरो तांबडी तांबडी आसात रक्त वर्णाची आसात ऐका आयझाया चॅप्टर 1 and verse 18 येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी आसल्यार पातकां तांबडी तांबडी आसल्यार ती हिमापरी धवी जातली पळया न्ही तुजी हिमाबरी धवी जातली ती रक्त वर्णाची आसल्यार तुमची पातकां रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली ती कापसा बरी धवी जातली देखून म्हजे एकांतार आसा न्ही रक्ता बोरी तांबडी जाल्ली पातकां तुजी हिमा बोरी धवी करता तुजो सोमी रक्ता बोरी तांबडी जाल्ली पातकां तुजी हिमा बोरी धवी करता तुजो सोमी लागीं सरया देवा सरशी सरवाय आमी लागीं सरया देवा सरशी सरवाय आमी पातकां रोडून माफी मागून देवा लागीं पातकां रोडून माफी मागून देवा लागीं रड रड पाताक तुजे रड पाटलें जिवे तुजे रड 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 पाताक तुजे रड पाटलें जिवे तुजे रड
वायटाक करून सदांच पाट, वायटाक सदांच करून पाट, मुखास धरून सर्गी वाट, मुखास धरून सर्गी, मुखार सर धरून. जेजू तिका तेंच सांगता, कितें म्हणटा? हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, तुका पातकी म्हणून हांव थारायना. वस वस. आनी मुखार पाताक करिनाका. केलें कितें न्ही? जेजूच्या मोगार ती पडली, मरी मागदलेन. ही कोणी न्ही, सकाळी सकाळी पंत्यार फोंडा सरशीन उरली ती. त्या घडयेतावन तिणें जेजूचो मोग केलो. कित्याक संवसारांत तिका पातकी म्हूण थारायल्ली, जेजून तिका पातकी म्हणून वेंगलेली, पोटलून धरून आपणाचो मोग दाखयलो. तिका ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता इसायासाच्या बुकांत वचवर 43 वर्ड 14 तावन 21 पर्यंत. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 14 to 21. वयर कितें बरयलां? अरण्यांतल्यान वाट. अरण्य वडोल भाव आसता न्ही, तुमकां सांगला अरण्य न्ही आमचें रान. अरण्य म्हळ्यार तुजें जिवीत. पातका वरवीं तुजें म्हणजे आमचें जिवीत कितें जालां? अरण्य जालां, रान जालां. पातका वरवीं ना शिस्त, ना रीत, ना मीत, ना नीत, ना जिवीत. तसल्या जिवितांत येता कोण? पळय सारकें करूंक पळय आतां एका सर्वेस्पर तुमचो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. अशें म्हणटा. तुमचे पासत हांव दुताक बाबिलोनाक धाडटलो. पळय न्ही हे अरण्य आसले एकच पटी. आतां वोती देंवता देंवता वोती आसता न्ही, रानां बरी आसता न्ही, एकाच दिसान एकच पटी आमी नितळ करूं जाता गी. तुमचे पासत एका दुताक न्ही, हांव दुतांक धाडटलो आनी बंदकणीची सगळे आडांबे हांव मोडून उडयतलो. आनी असले आड आंबे सगळे हांव मोडून उडयतलो. आनी कालदेयगारांची संतोषाची बोब रुदानान आनी बदलतली. तुमचे विरोध कोण पळय तुमकां मस्तून चलतात या तुमकां कश्टून चलतात तांची संतोषाची बोब हांव रुदानांत बदलतलो. वडोली 1-2 दाखले दिल्यात भावास्तायांनी. पयले बरे कोण संतोषान आशिल्ले नेंगी, आतां ते रुदानांत आसात. आनी आमी पळय न्ही आज कोणें तुका कश्टान घालना, तुजे सुखी दाखोवन तुका कश्टिल्लो या तुका दगदिल्लो ते खंय आसात आज. तांकां आसा गी शांत समाधान, तांकां आसा गी सूख संतोश, तांकां आसा गी आज दाय माय काकळूत ना. तुका आनी म्हाका आमकां न्ही कितली कितली काकळूत आमी जोडली, कितलो मोग आमी आपणायलो, कितलो संतोष आमकां आज जेजून जोडून दिला. संवसारी मनशाक आसा गे तांकां खंत, पूण आमकां आज सोम्या सांगाता बसल्यार ताका आयकताना आमकां बगसो संतोष उल्हास. पळय कितलें सत पळय. तांची बोब हांव रुदानांत बदलयतलो. हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव इस्रायलाचो रचणार तुमचो राय. ताका वळखा आज. सकाळी सकाळी म्हाका एक फोन आयलो आज. फादर एक पावटी हांव आयिल्ली रितीरेक. म्हजी धूव BSc नर्सिंग केलां तिणें. 8 पावटी परीक्षा दिली, येदोळे पास जावंक ना. हांवें सांगलें ताका देवा लागीं माग गो, खंडीत तूं पास जाता म्हूण. खंयच्या देवा लागीं मागाजे म्हणटा खंय. हांवें विचारलें तिका खंयच्या देवा कडेन मागोवंक सांगलें तुवें? तुजो देव कोण गे म्हूण विचारलें. म्हाका देव कोण कोण म्हणटा ही आवय. ना आवयक सरस्वतीची वळख, ना दुवेक सरस्वतीची वळख. केला BSc नर्सिंग आनी कितले फावटी एग्जाम दिली. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर? सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव तुमचो म्हजो देव म्हणाजे तुवें. म्हजो देव सर्वेस्पर पवित्र देव इस्रायलाचो रचणार म्हजो रचणार तुमचो राय. म्हजो राय. आतां हांगा तुमचो म्हळ्यार रचणार तूं, रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गा. रचणार तूं, रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गा. मागीर आमकां आखेर एक मेळटा. तुका सोम्या हांव अर्गांव दिता, तुजी कृत्यांनी याळटा, तुजो दैवीक मोग
गट करता तुका असून नांव हांवें रचलेली पर्जा ह्या खातीर रचल्या म्हणटा निमाणें तुमकां आयको मेळटलें सरसपरा तूं खरेंच वळखालाय वयतर तूं ताची स्तुती करताय ताका वखाणताय ताका नावाडताय आनी ताका तूं गाजयताय एकल्याक तूं वळखालाय वयतर आज संवसारी लोक आसल्याक तो वळखोंक ना देखून खंयच्या देवा कडेन मागाचें म्हणटा खंय येदू न्ही पळया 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 अस कली गत आयल्या भुरग्यांक देवाची वळख ना भिरांत येना इतलें शिकोवन कांय फायदो ना आतां आयका सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता दर्यांत रस्तो म्हणून एक चिंता दर्यांत रस्तो आसा पूण सर्वेस्पर दर्यांत रस्तो करता आनी उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता हय लारा येवन दीत पूण तो उदकाच्या लोटांतल्यानी तुका मुखार सरची वाट करता साध्य म्हणल्यार साध्य करून दाखयता आनी तो रथ आनी घोडे फौज आनी झुजाऱ्यांक भायर धाडटा तरी ते दर्नीर पडून आसात हय ते झुजारी येवन दित घोडे येवन दित रथ येवन दिता तांकां ते नाश करून उडयता धरणीर पडाशें करता आनी तांच्यान आनी केदींच उठोवंक जायना जायना तुजे विरोध आयिल्ले एका वाट्यान आयिल्ले कितल्या वाट्यान धांवतात म्हणटा दुस्पाट येता तांकां कालच हांवें न्यूज पळयले सांजेर ते रशियाचे सोजेर आतां म्हणून घुसपडल्यात खंय एकामेकात ते मारतात खंय तांचीच आयुधां ते नाश करतात काल आसला टी व्ही नायनार दिला कित्याक म्हळ्यार ह्या ल्हानशा राष्ट्रा खातीर सगळो संवसार देवा लागीं मागोवन आसा तुमी जाणात गी हांव हरयपटी मागोवन आसा सोम्या तांणी न्ही हें झूज तुजें कित्याक तुवें सांगलां हें तुमी शांत रावा सरस्पत तुमच्या पक्षान ಎಂತ ಮೊತ್ತಿನ ಕಾಣ್ಕೊಂಡು ಅಂತ ಖಾತೀರ म्हाका म्हणटा हांव आनी वैगिनीक पळया कालच्या टी व्ही नायना ते न्यूज आयकतना म्हाका एक बारीक संतोश भोगलो तशें म्हणटा एक व्हिडियो पळयलो हांवें एक गार्डान आतां बांक दवरला बांक सिमिटीचो एक धाकटो पेटो आसा आमच्या जाकी बरी जुली बरी आनी एक व्हडलो आसा हय व्हडलो धाकट्याक धरून पळयता वो धाकटो इशीन ताव तिशीन पोंदल्यांत तिशीन येता व्हडल्याक फोंदारी गोंक जायना वो चुत्तू घालता तो तिशीन येता आनी येना येता इशीन येता परतून इशीन येता मागीर वयर दिलां युक्रेन रशिया झूज म्हणून अर्थ पळया म्हणल्यार आमचे दोग डोबारमॅन आहात पळय आनी आमचे दोग आहात न्ही पिलकाटे जुलियानी जॅकी न्ही बांका बंद ये भायर भितर तिशीन गेल्यार ये खंय भितर विकतात हांगा तशेंच म्हणटा सरस्पर देव तुमचे घोडे तुमचे रथ तुमचे सैनीक ते धरणीर पडोन आसतले तांच्यान आनी केदींच उठोवंक जायना खरें व्हडलें झूज जावन काल म्हाका तें न्यूज पळयतना म्हाका तटक जालें वय सरस्पर खरेंच झुजोन आसा तांच्या पक्षान हाज्या पयलीं तुमकां एक दाखलो हांवें दिल्लो इस्रायलांत झूज सुरू जाल्या वेळार ती मिसाल धाडटाली आकाशार गेल्ली मिसाल खंय खंय वचून पडटले खंय आनी तेच म्हणटाले खंय आमचो देव आमची मिसाल आडयता आनी खंय खंय वचून पडयता म्हणून ह्या इस्रायलाचो देव जुदेवाचो देव आमची मिसालां कितें करता आमी एम केल्ल्या बरीत तो वाट चुकयता म्हणून हें खरेंच भाव भयणीनो बेश्टेंच देवाची उतर काणी न्ही आयकले म्हण तुमी ती वळ परत वाच तो रथ आनी घोडे फौज आनी झुजाऱ्यांक भायर हाडटा तरी ते धरणीर पडोन आसात येवन दीत कितलेय भायर येवन दीत भायर आयिल्ल्यांक तो धरणीर पडाशें करता मुखार वयचे वाटो बंद जाल्या तांकां तुमी हांवें ह्या खातीर हांवें न्यूज पळोवचें ह्या खातीर हांवें कितें काली सांगलां हांवें सूक्ष्मायन तीक्ष्णायन हांव पळयता मात्र न्ही हांव तें आकसरी करता सरस्वतीच्या शक्तेक ताच्या जन्मेक ताच्या पदवेक ताच्या राजाक हांवें सरी करचें पळय संवसारी रितीन हांव पळोवंक वचना भियेनाकात कितें न्यूज ह्या खंयच्या आयटम हांव वाचता जाल्यार कितें करतालें हांवें केदां वेळा पळोवचें सरस्वती ताजो हात पूण आमी वचता न्ही इजायसाच्या बुकांत आवसर 50 वळी तुका कुमो करूंक जायना तसलो सरस्पर तो निर्बाल न्ही ताजो हात मोटवो न्ही
कित्याक आमकां ताचो आदार आशिर्वाद मेळना का Isaiah 59 verse 1 and 2 पळया पळया सर्वेस परसो हात सर्वस्प्रसो हात तारण करूंक सकना तारण म्हणून करूंक सकाळा मुंचे तितलो मोटवो न्हय तुका तारण तुका सुटका दिवंक सकाळा मुंचे तितलो मोठो न्हय ताचे कान आयकोंक सकनान म्हणून तितले बेरे न्हय ताचे कान तू एक पोटी आयलाय रे तरे का एक पोटी उलोकन गेलाय आणि मागीर पत्तो ना तुजो पूण देवाचें उतर सांगता ताचे खान तुजें मागणें आयकोंक जायना म्हणजे तितले भेरे न्हय बगार बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवा मध्ये वेगळा सार जाला अपराधा वरवीं आमी देवा सरशी येवंक गळाय केल्या तितलेंच आमी तुजे म्हणजे आमचे अपराध करून येवन आमी धांवून आयिल्ले जाल्यार तुजे म्हणजे आमच्या पाताक तो लेखाक धरीना आज कितल्या जाणांनी हांगा उक्त्यान सांगला न्ही गे ताणें लेखाक धरला न्ही तुजे म्हणजे आमच्या पाताक हां आमी केल्या पातकाक ताणें शिक्षा दिली जाल्यार आमी हांगा आसोंक रावोंक ताची स्तुती करूंक ताची सेवा करूंक फावो गी पळया न्ही आमी येवंक गळाय केल्या आमच्या अपराधा वरवीं बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवा मध्ये वेगळा तुमचे सार मध्ये जाला देवामध्ये वेगळा आसार जाला अपराधा वरवीं कित्याक तो पाता करता तो सैतान असो आमी सैतानच्या पक्षान संवसाराचे जावन जियेत आसतना आमी देवाक पयस केला पयस दवरला आमच्या अपराधा वरवीं ताणें ताजें तोंड लिपयलां म्हणटा देवाचें उतर देखून अपराध काडीचे जाल्यार आमी ताजे सरशीं तिजे कशें ती प्रद्वारान संपडलेली स्त्री जेजू सरशी हाडली तशें आतां कितें आता फाटी ते पालवतात एके वाती भाशेन पालवतात पळय ते धनी शेवटातात मान्य सक्कड एका वाती भाशेन पालवतात पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात आदीं कितें केलां ते मनांत हाडिनाकात हांगा देवाचो तो परत सांगता जेजून उडास काडलो कित्या प्रद्वारांत संपडलेल्या स्त्रीची पातकांचो उडास काडलो की हांवें तुका गुन्यांवकार बदलाक ते म्हणा ते सकड खंय गेले तुका पातकी म्हणटा रयल्ले खंय गेले म्हणालो जेजू मू हांवें तुजेर पाताक मांडिना म्हणालो देखून हांगा कितें म्हणटात पुर्वी कितें घडलां तें उडासाक हाडिनाकात आदीं कितें केलां ते मनांत हाडिनाकात सभारपटी थोड्यांनी पयले कावन्सिलिंगान सांगलें आसा आय कांट फॉरगेट हांवें सांगलें डोंट फॉरगेट दॅट यू आर फॉरगिवन म्हणचें हांवें तुवें बॉक्सिलाय म्हणलें हें केदाळें तूं विसरा नाका आय कांट फॉरगिव म्हणून आय कांट फॉरगेट म्हळ्यार म्हाका विसरूंक पूण बॉक्सूंक तुवें बॉक्सिला म्हणून बॉक्सिलाय म्हणून उडास दवर तें विसरा नाका तुवें बॉक्सिलाय म्हणून सो डोंट फॉरगेट दॅट यू आर फॉरगिवन अशें जाल्यार हांवें बक्षिलां अशें जाल्यार हांवें ताचे खातीर मागलां अशें जाल्यार हांवें ताका बरें केलां अशें जाल्यार हांवें ताका म्हजो मोग दाखयला अशें जाल्यार आं तें दळा पळया तुजें पूण तुका उखलून धरता देखून हांगा पातकाचो उडास काडिनाकात आदीं कितें घडलां ताचो उडास काडिनाकात पळया हांव एक नवें कार्य करता आतांच तें उसवाडा येता तेंगे नवें जिवीत मेळ्ळें की ना प्रद्वारा धरलेल्या स्त्रीक जेजू थंय नव्या जिविताची वाट उक्ती जाली की ना देखून हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत स्वर 5:17 2 Corinthians chapter 5 verse 17 पोरनें गेलें पोरनें लेखाक धरिना तो सगळें नवें जालें कोणा थंय जेजू थंय ऐका 2 Corinthians chapter 5 verse 17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ततांची येता तर तो एक नवी रचना देखून तुकाच तुवें जेजू हाडलाय तरी नवें रचना तूं नवो मनीस तूं देखून तुमकां हांवें कितले फावटी सांगलां तुमकांच तुमी हाडा न्ही जेरी सरशी कोणा सरशी तुमकांच तुमी हाडा एंड्रू सरशी न्ही कोणा सरशी स्टॅनी सरशी विक्रमा सरशी न्ही कोणा सरशी कित्याक आमी देगेक रावल्या त्याच खातीर कित्याक आमी हांगा मुखार रावना तुमकां आमी देगेक रावता तुमच्या सांगात तुमी मेळा जे कोणाक हांसोनू येयात नासोनू येयात आयकोंकू येयात हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया भावा भयणींनो ल्हान व्हडानो मेळोंक येया ल्हान व्हडानो भावा भयणींनो मेळोंक येया हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया पळया न्ही सगळें नवें जाता
पोरणे तें गेलें वरने ते गेले आनी सगळें नवें जालां. सगळे नवें जाता सगळे नवें जाता आमचें जिवीत नवें जालां की ना हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू शैली पुरा नवी जातात भायर संवसारांत आसलो कितें म्हणटा हांव नवरो जाला हांव वकाल जाल्या ती बरें नवरो जातात वकाल जातात पूण हांव आनी तूं आमी जेजू थंय हा तितले उडास दवरल्या पुरो घरा येताना नवरो जायचे की नवो जायचे नवे रस्न आनी तेदा कितें आतां फाटी आहे हेच्या पयले वाचपाक पळया हांव एक नवें कार्य करतां आतांच तें उजवाडा येता तुमकां तें दिसना काय वय अरण्यान हांव एक रस्तो एका करतां काळार तुजें म्हणजे आमचें जिवीत आरण्य जावन आसलें उडासकाराक सैर बैर जावन कितें जावन आस्त व्यस्त जावन आसलें की एक शिस्त आसली की तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत एक शिस्त म्हणलें आसलें तुजें म्हणजे आमचें जिवीत आस्त व्यस्त जाल्लें वय मू शिंपडलेलें वय मू खंय एक कितें म्हणटात एक ऑर्डर म्हणलें आसलें डिजॉर्डर सगळें डिजॉर्डर पूण आतां सगळें वेळार वयमू शिस्तेन वयमू खुशयेन वयमू शांती समाधानान वयमू संतोषान वयमू कोणा वरवीं पळयान कोणा सोवें कोणा थंय कशें आसा पळय अरण्यात एक रस्तो हांव तयार करता सुके करडे बंद न्हंयो उपसयता नानगी पयलें सुकुल्लें आमचें काळजां मना वयमू आतां वळानान गी आतां वळानान गी कालें वळटा मोगाची जर करपेची जर संतोषाची जर शांती समाधान ना गे वळयल्या बरें दिसना तुमकां सुकलां गे सगळें मोनांत काळजांत कुडींत आत्म्या सगळें सुकलां गे ना गे जिविताची जर वळयल्या बरें वळता की ना उमाळता की ना संतोष भरीत की ना उल्हास भरीत की ना हांगा आयिल्ल्या कोणाकी तकलेलें हांव पळयना बरो लागे पूण नवीं आयिल्ल्यांक पळयतना कळटा तांच्या तोंडार कोण नवीं आयल्यांत तांचें काळबान तांचें वॉचें तांचें पुराय बरो तांचो डस्टबीन सारको दिसता भियेनाकात मागीर हाळी ही पळय आमची लेनी बाय पळय ह्या प्रायरी सोमा जाता खंय तिका कळना सुमार वर्सां पयलें सोमा जाल्ली न्ही आतां हळू आहा न्ही कशी धांवून येता गो शिशी कॅमेरांत आमी पळयता बस वती पाव जाल्यार ती हांगा पावता वय शिशी कॅमेरांत हांव पळयता थंय ही देंवोन कंडक्टर रायट म्हणटा न्ही हांगा कितें जाता सोमा जाता वय मू तिजें तरी आयकोन येया आनी धांवून येया कितें जाता सगळें वय आनी कोणी मेळ्ळ्या तशें सांगा जेजूस अशें आयलें सगळें वय कोणीय गोवा विशयान सांगता जेजूस अशें आयलें सगळें कोणी बायले विशयान कितें सांगता जेजूस अशें आयलें सगळें भुरग्यां विशयान कोणी कितें सांगता जाल्यार जेजूस अशें आयलें सगळें तितलें सांगल्या पुरो हांगा वसा थंय वसा डाक्टरा अशें आस्पत्रेक आनी कोणा अशें धाडी नाकात जेजूस अशें आयल्यार हब्बा तितलें जाल्यार पुरो आनी निमाणें रानवट मनसती म्हजी स्तुती करतल्यो ओळ्या न्ही तुमी मात्र न्ही रनवर्स मन जाते म्हजी स्तुती करतल्यो कोल्ले तशेंच शहाम्रग कोले कित्याक निंगी कोले म्हणटात व्हडलो कोलो म्हणटात निंगी मल्ला कुत्के आहे म्हणटात निंगी कोले सयत शहामराग सयत स्तुती करतल्यो कित्याक म्हजे विंचलेले परचेक पियोंक दिवंक हांव अरण्यांत उदक दितां ओळ्या न्ही हांव पियोंक दरबस्त पियेतले आमी ताज्या झरींतले पियेतले आनी आनी सुके करडे बयन न्हंयो उपसयता जी परसां हांवें म्हजे पसत हे रचल्या जाल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां एकच काम नव्या जिविताक आमी आयिल्ल्या उपरांत कांय विचारूंक ना कांय सांगूंक ना एकच काम आसा कितें तें जी परस हांवें म्हजे पसत रचल्या रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली तितल्यानच स्तुती करा तुम्ही काम करताना स्तुती करा न्हिदोंक वयताना स्तुती करा खेळ दाळा तुमकां जाता स्तुती करा वॉकिंग येता स्तुती करा जी परस हांवें रचल्या स्तुती कित्याक करीची सुटका दिल्ल्या खातीर सोडवून दिल्ल्या खातीर पातकां बक्षिल्ल्या खातीर स्तुती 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 म्हजे कडेन दिवंक कांय ना एकच कितें स्तुती बलिदान अर्गां बलिदान तें सुद्दां कामान वता देखून सांग पावलायच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता न्ही फिलिपिकारां बरोवन आवस्व 3 आनी वळ 8 तो 14 वाचून काड कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार
सक्कडी एक लुकसाण म्हण हांव नाही लेखता या अपराध संपडलेल्या स्त्रीक जेसू मेळलेल्या उपरांत तुझ्या फायद्याचे मेळ्ळें ना, अत्युत्तम मेळ्ळें ना, जिवीत मेळ्ळें ना. पळय न्ही जेजू मेळटस अत्युत्तम तुका मेळटा, फायद्याचें तुका मेळटा. आनी कितें मेळटा? ताचे पासून सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हण हांवें लेखला. आनी जेजू मेळ्ळ्या उपरांत हो संवसार कितें जावन आसा? कोयर वडवी काय गिरेस्त काय म्हाका सर कित्याक जा सोमी म्हजें वर्तें दायज सरे जायत वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज. उरलो सगळें कोयर भाव म्हणे हो संवसार, संवसारचे सगळें कोयरत. देखून तूं आमचो भाव पळय स्टिफन काल राती सगळे ते कितें हांगा वाटेर आयवेर कितें ते तांचे काले आसले, सगळो रस्तो बंद आसलो खंय. राती न्हिदतना 2 वरां खंय 2 वरां न्हिदले जाल्यार सकाळीं 4 वरां उठून 7 वरां बेसन आयला. कालच आयला तो कुवेट तावन. हळे फांत्या पारार कशी मोहरी मग दिले पळय, फांत्यार उठोवन दावली खंय जेजूच्या पोंडा सरशी. तो पोंडा सरशीन धांवन येवंक ना, जेजू सरशीन धांवन आयला. आमकां पोंडा सरशिवेची गरज, कोणा सरशिवेची गरज? त्या दाळ कितें जाता? कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय, क्रिस्त म्हाका मेळा जाय आनी ताचे लागीं म्हजो एकवट जायचें म्हूण म्हजो एकच शेवट. देखून हांगा तुमकां कळटा न्ही, कोणाय किफात जेरी मेळनातल्या रे म्हणणी आमकां कोणी मेळनातल्या म्हणणी आमकां कोण मेळा जाय. देखून आमी तुमकां मेळोवंक येना आनी तुमकां मेळोवंक दिना. कित्याक तुमी कोणाक मेळा जाय? ताका मेळा जाय, ताका पळय जाय, ताका आयका जाय, ताका वळखा जाय. नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें मुजेंस म्हणलेलें नितीवंतपण ना. पळय न्ही नियमशास्त्रा विशयांत सांपॉल कितें म्हणटा? नियमशास्त्रा वरवीं म्हाका नितीवंतपण मेळोंक ना म्हणटा. तेच अवस्वरांत 3:2 आनी 3 ऐका. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 3:2 आनी 3 तोच सांपॉल कितें म्हणटा? नियम पाळटल्यांक, हे बायले कायदे कानून पाळटल्यांक, ह्या रिती रिवाजो पाळटल्यांक सांपॉल कितें सांगता ऐका? त्या सोन्यांची तुमी सत्राय करा. सोन्यांची खंय? सोनांची न्ही. सासूमायो सोनांची न्ही, ह्या सोना न्हू, सासूमांची न्ही. सांपॉल म्हणटा त्या सोन्यांची तुमी सत्राय करा. सत्राय करा. खोट्या इराद्यान सुन्नत म्हूण सांगून विस्वेस लुवून तेल्याची सत्राय करा. पळया न्ही खोटो इरादे कहीं ते सुन्नात करची. ह्या बायले रिती रिवाज मुखांतर तुमकां क्रिस्ताचे सांदे करून पळोवची ती खोटे इरादे मात्र न्ही. आमी जाल्यार आतां ऐका, खरे सुन्नतेची परसा, खऱ्या सुन्नतेची परसा कली ती खरी सुन्नात देवाच्या आत्म्यान देवाच्या आत्म्या वरवीं स्तुती स्तुती करतले, न्ही उदकांत बुडोवन वयर आयिल्ली. एक देवाचे उतार पुरो. उदकांत बुडोवन आयिल्ल्या वेळार आमी क्रिस्ताची जायना, ह्या सुन्नात केल्ल्या वेळार आमी क्रिस्ताची जायना. आमी जाल्यार देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली, देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. बायल्या विधी नियमाचेर पातयेनी सोड, बायल्या विधी नियमांचेर पातयेनी सोड न्हू. जेजू क्रिस्त थंय अभिमान भोगतली. देखून बायल्यो रिती रिवाजो नियमा सोडा आनी कितें बघा? जेजू ते अभिमान बघा. म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो राजा, म्हजो धनी. वो अभिमान आज कितले जाणां पटवून पडल्यान पळया. सांपॉल सारकें सांगता. देखून आतां पाटी बगार म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्थ्या उद्देशी म्हाका मेळटा. हय, रिती रिवाज पाळिल्ल्या वरवीं न्ही, क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं आज तर म्हजो भावार्थ, म्हजो विश्वास, म्हजी कितें म्हणटात पातयेनी जेजूचेर दवरलेल्या वरवीं म्हाका आज सुटका सोडून. आनी हे भावार्थाच्या आदारार देवातान मेळना तें देणें म्हणयेत. क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा. खाली आमी गायलें, म्हज्या जेजू सवे रावा जाय, म्हज्या जेजू सवे न्हिदा जाय, म्हज्या जेजू सवे रावा जाय, म्हज्या जेजू सवे न्हिदा, म्हज्या जेजू खातीर जिये जाय, म्हज्या जेजू खातीर मोरा जाय, म्हज्या जेजू खातीर जिये जाय, म्हज्या जेजू खातीर. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवे सदा. तीच आशा सांपावलाची. पळया न्ही तो कशें सांगता. देखून
ताच्या कश्टासो वांटेली जावन ताच्या मरणापर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच बरवसो ताजे सारको जायचंय आणि जाल्यार मेल्ल्याच्या जिवंतपणा वेळार कितें जाता मेल्ल्यान मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हणून म्हजो एकच बरवसो आनी आशा जिवंतपणाचो बरवसो ताका संवसारान जिवसो बरवसो न्ही जिवंतपणाचो बरवसो आज तुका म्हाका आमकां कितल्या जाणांक हो बरवसो आसा हांवें कालच्या शिकवण्यात सांगलें सर्ग सुकल्यार एम कोण शुअर वय मू सर्ग तुका म्हाका आमकां सुकल्यार एम कोण शुअर गॅरंटी काल सांगलां गॅरंटी म्हणून नो वॉरंटी हांगा तेंच सांगता पुनर्जिवंतपणाचो संतोश जरचो एकच तो बरवसो देखून आज तुवें आनी हांवें जिवोवचो उद्देश हो जायचे संवसारांत जिवोवच्या खातीर न्ही सर्गीच्या राजांत पुनर्जिवंतपणांत आमी भागीदार जावचे खातीर त्या खातीर तो म्हणटा हांव धांवता पूण म्हजी धांव जावंक ना म्हणटा आयका हे सकड हांवें इतल्या भितरच जोड जाला म्हूण न्हय हांवें जोडूंक ना सगळ्यांक जोड जाला म्हणून न्ही वा हांव येदळसो शेवटक पावला म्हणूनय न्हय पळय गी ताच्या आखेर जावना निमाणो श्वास पर्यंत वो आमचो आमचे प्रयत्न पळय शेवटाक आमकां आमी तयार करचे आखेर जायना भाव म्हयनो ते वाडोवंक आसा सोडोवंक आसा आमच्या भाग्यवंतपण कालान सांगला भाग्यवंतपणाक इनाम आसतलें म्हणलें ह्या विशयात काल तुमकां सांगला वय मू आमच्या थंय ते भाग्यवंतपण दीस वेता वाडाचे सडाचे कित्याक पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो आमच्या थंय आनी की वाडाचे आमी एक रीती गेली म्हणटा ना आतां पुरो एका वर्साक पुरो म्हाका आनी एका वर्सा येता म्हळ्यार जायना तो म्हणटा जोड जाला म्हणून चिंतिनाकात तरी पूण हांव आजुनी दावत आसा पळयान गे हांव आजुनी दावत आसा आनी जशें क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतलां तशें हांवें ताका जिखून घेजय म्हूण हांव धांवतां क्रिस्तान म्हाका नेमला क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतला पूण हांवें ताका जिखून घेतला हांगे म्हणलें गरजेचें जेजून म्हजो मोग केला पूण हांव ताजो मोग करता हांगे म्हणलें गरजेचें जेजून म्हाका विसला पूण हांवें ताका विसला हांगे म्हणलें गरजेचें हें गरजेचें सकड आमी ताजे न्ही एका पक्षांनी गिव एंड टेक ताणें दिला हांवें ताणें मोग केला हांवें मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून पूण सवाल हें ताणें मोग केला वय हांवें ताजो मोग केला गी म्हणलें सवाल करता वय करून तासा वाटायतांगी सडयतांगी तो मोग त्या मोगांत हांव जियेतांगी म्हणलें देखून हांव आनी कितें दावंत आसा क्रिस्तान कशें म्हाका जिखला तशें क्रिस्ताक जिखोवंक हांव कशी व्हरता भावा भयणीनो म्हजी दाव हांवें येदळसो संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना पळयान गे आनी कितें दावनूच आसा संपोवंक ना तो शेवटाक पावोंक ना पूण इतलें मात्र हांव सांगतां फाटलें आसा तें विसरता फुडें आसा तें धरूंक हांव वत धाडटां पावलाक ताजी फाटली जिणी आसा की ना साऊल म्हणल्याची जिणी आसा की ना क्रिस्तांवांक दग दिल्ली कश्ट दिल्ली स्तेफानाक पात्रायल्ली आसा की ना तोय कोणीकार स्तेफानाक पात्रायल्लो कोणें आपोस्तलांचे कृत्य 8 आनी वळी 1 सांगता Acts chapter 8 verse 1 स्तेफानाक पात्रायल्लो कोणें आनी ताच्या मरणाक आनी ताच्या मरणाक म्हणजे स्तेफानाच्या मरणाक सावलाची कबलात आसली सावलान ते करयल्ले तो आतां जाला पावलो पूण आतां आपणाची धांव तो ताणें धांवोन मुक्दूंक ना आनी कितें तो धांवोन आसा आनी शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कसोन म्हणजे जेजू क्रिस्त थंय उंचले आपोवणे मेळलेल्याक तयार आसलेलें इनाम जोडिसे म्हणून हांव साधन करून धांवतां तो धांवता ताजी दिश्ट खंय आसा धर्नीर आसा की शेवटाचेर आसा खंयचो तो शेवट जेजून बसयलेलो तो जिवंतपणाचो कुर्रो मुकुट आज तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट थंय आसा जे न्ही मार्गार या न्ही धर्नीर न्ही संवसारार आनी त्या दाळ मात आमची धांव म्हणटा आमी धांवता शेवटाक आमी पावोंक धांवता आनी तो शेवट न्ही हो संवसार तो शेवट जावन आसा सर्गीचे राज खंयसर बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आसात तांच्या महिमेंत तुवें आनी हांवें आमी भागीदार जावच्या खातीर जेजू सवें आसून जेजू सवें जिवन जेजूचो पाटलाव केल्यार मात्र आमी पावता त्या शेवटाक कशें ही प्रद्वारा धरलेली स्त्री त्या घडयेत जेजूचो पाटलाव करून ताजो मोग करून जेवच्या एकवटांत रावली खंडीत जावन ती जेवच्या जिवंतपणान भागीदार जाली म्हणून
आमी पाती येता त्याच प्रमाणे त्याच शेवटाक आमी पावोंक आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास जेजूचेर दवरून पातकाक फाट करून कितें देवाक मानता तेंच करून जियोंक तोच सरपदवेदार देव बाप पूत पवित्र आत्मा आमकां आदार आशिर्वाद कृपा दिवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पायांत पडी. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पायांत पडी. गितां गायता भक्ती पोळी सेवा करता घालते पोळी. गितां गायता भक्ती पोळी सेवा करता घालते पोळी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपोत सभेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळा बापा जशें तुवें तुजी काकलो तुज्या पुता जेजू मुखांतर त्या पत्क्यांक दाखयली तेजो काकलोत आमी जोडून हेरांक दाखोवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगावाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरनाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय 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 जय. सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे एका ताका जय. सगळी तुका जय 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 जय. सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडताचो गोट परगट जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू
बापा जीवच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपण समय भक्तीपण उडास करता हूँ जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडन रग सवतेला आमा समेस्त तांक पवित्रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पयस म्हणजे देव परजेस तुझे पद जेजू क्रिस्ता सुमे सोडून धर्म वळखल्या बावार्थ सोय आमचो बावार्थ गट कर तीर कर त्या सेकवटांत आमी जे शंकर त्या सऊस वाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैविक प्रितिमोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्त तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव काय मरे देवाच्या संगती बगेन धर्मता आनी सर्व काळें तुका मनवल्यान तर सगळ्यांक बघता बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगत हांव तुजी महिमा तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशेंच तूं आमची पातकां मागोस आनी आमकां तोतयांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तयार मोरणांतले सर ताच्या खोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारी ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे हें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तयारच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडींग भलायकेन वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुजे कासुत्रा म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारांत जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारांत ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बाप्पा काकुल तिचो सागोर तूं आनी ती सदां म्हळ्यार काकळो तुवें दाखयल्या सर फातक्यांक आनी ती काकळो सोडून सर फातकी तुका वळखून तुजे सशी फाटी येवन तुजी भुरगीं जावन जियेल्यांत आसता आमच्या फातकांचे बक्षांनी सोडून सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी जें कितें तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक आनी तुजी काकळो आपणावन हेरांक ती काकळो दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर तें जेवण आज आमकां फावज अशें केल्ल्या त्या
बाबा विल्यमान ताच्या कुटुंबाचेर तशेंच सांगा येऊन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. बसून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची ओड उपकार